विरोधकांच्या कोपच्यातल्यान सुटपाचो उपाय भाजपा सरकारान परत एक फावट चालीक लावपाचो यत्न केला। तो म्हटल्यार कमी दिसांचें अधिवेशन। विरोधकांनी परतून एक फावट कमी दिसाची असेंब्ली घेवन सरकाराचो फोग काढलो। राज्यपालाच्या अभिभाशणात हडफडीच्या अग्निबळींचो उल्लेखय करूंक नासलेल्यान काळीज नासलेलें सरकार अशा उतरांनी विरोधकांनी सरकाराचें नामकरण केलें। भाजपा सरकार कमी दिसाची अधिवेशनां दवरून विरोधकांचे टिकेंतल्यान सुटपाक पळयता। आता चल्लां ते अधिवेशन फकत 4 दिसांचें। विरोधकांक गोंयांतल्या म्हत्वाच्या विशयांचेर कसलीच मांडणी करपाक ह्या अधिवेशनात संद दवरली ना। कमी दिसांचें अधिवेशन दवरिल्ल्यान विरोधकांनी राज्यपालाच्या पहिल्या दिसाच्या अभिभाशणा वेळार निशेधाचे तकटे दाखोवन निशेध उक्तायलो। हडफडच्या नायट क्लबात उजो लागून 25 जाणांचे बळी गेले, पूण त्याचो उल्लेख राज्यपालान टाळ्यान विरोधकांनी निशेधाचे तकटे दाखयले। हे दुर्घटनेचेर चर्चा करात अशें तेंच्यांनी मागलेलें। Early in the new year, so on that count I am happy that it has started early in the new year, but the fact that it is only effectively 4 days with a discussion on Vande Mataram when many more pressing issues are there means that the government has got a sinister agenda. The sinister agenda is to curtail the discussions on contentious issues, burning issues that are plaguing Goa, and try to reduce the expose that the opposition is going to do on the government. So they are trying to have I understand, a full budget session in March and then go with a very 2-day session in September and have an election thereafter. So they don't want to put up the government to public scrutiny. That is the issue. Which is the main issues on there the are many issues, mainly the issues which the 10-point charter of the enough is enough put up by Justice Ferdinand Bello, and in addition to that I have a dirty dozen, an issue on Madai, an issue on the Birch tragedy, on the issue on solid waste management, dirty beaches, dirty failure to shift the scrap addas from the city into industrial estates. There are several such issues, ongoing corruption, the death of the citizens charter, which is the time-bound delivery of services. So there are issues and I'll speak about it in the house. Thank you. आमदार वेंजी विहेगशेन भाजपाचे हे करणे घेऊन सरकाराक उजरावून काढले। सरकारान दिल्ल्या बेकायदेशीर परवान्यांक लागूनच हडफड्या 25 लोकांचे बळी गेले। सरकारान दिल्ल्या बेकायदेशीर परवान्यांक लागूनच हडफड्या 25 जाणांचे बळी गेले। भाजपा इतलो निर्दय जाला की त्या अग्निकांडात बळी गेल्ल्यांक सादी आर्गां ओपची अशें तांकां दिसलें ना। हे गजाली घेवन बोळ घातलो म्हूण आमदार वेंजीक भायर काडलो। काय मेळपा ना आज हे सरकारागे जे पॉलिसीज आहे आणि इलिगली जे खजान लँडान सॉल्ट पॅनान जे भाशेन हे एलाव करीत आहे परमिशना तेका लागून 25 लोक मेलो। ही जी आता कायदे काटाय हे कायद हाट घेवपा जाताय आनी असो 25 लोक मरना जावपाक। सो आज सरकारान 1 मिनिट सायलेन्स पासून दिल ना, गव्हर्नरान 1 मिनिट सायलेन्स मागील ना। आता आमी हेच उलयता हिंगा आत पूण तेगे काबा जाल मुटरी पूण लोजे कामा पूण घे नाजाल्यार तुमकां आनी अंतोस कोण म्हणलो ना, तूं काळीज म्हणलो ना, तूं कोणूय मेल्या जाता, कोणूय कितें जाल्यार जाता, तुमचें सरकार चलतलो। आनी ही परिस्थिती आज अशी जाल्ली आहा, तेंक कोणा काळीज ना, तेंक कोणा कोण गेलो ना, आनी म्हाका सद्दां सगळे लोकांना आज चोवपा जाय। आम आज जे एज अ ऑपोजिशन आम युनायटेडली आमगे जे कर्तव्य आहा ते आम केल्ले आहा। तेंक जरी तरी दिसता तेंक काळीज आहा आनी तेंगे चूक जाल म्हूण जाल्यार तरी पूण हे जाल म्हणटरी पूण सगळ्यांनी तेम उब रावन म्हाका सद्दां 1 मिनिट सायलेन्स फॉर द सोल्स हू हॅव डिपार्टेड तेम करूंकूच जाय। हे प्रत्येक धर्मान आहा, प्रत्येक हेंगा, पूण हेंक म्हाका दिसता आज हेंका पावर माथ्यार मारलो आनी हो पावर माथ्यार मारून तेंकां हे सोसायटीक जो मोग दाखोवपाचो ते विसरून गेल्ले। सो वी स्ट्रॉंगली डिमांड दॅट दे हॅव टू करेक्टिव्ह एक्शन घेवपा जाय। हे गव्हर्नरान आता ऑनरेबल गव्हर्नर पयलपाट तो स्पीच दिवपाक गेल्लो हा, तो जरी तरी गडबडान इसरोला जाल मुटरी पूण तें करूं जाय, पूण हे करूं जाय आनी गोंयकार मागवता ते करूं जाय। आनी हे कोण ना जाल्यार म्हाका दिसता हे 25 ओतमे जे आहाय ते ओतमे म्हाका दिसता हेंक भरपूर त्रास करतले मुखार आनी हेंक त्रास जातले।